श्रीस्थळ पंचायत वाठारातल्या वॉर्ड नंबर 1 आणि 2 रस्त्यांची सामकी दुर्दशा झाल्या. हाचेर प्रशासनान लक्ष घालचे म्हण थळाव्यांची मागणी आसा. हो प्रश्न सोडयलो ना तर 26 एप्रिलाक एका दिसाच्या उपोषणाक बसतलो म्हण थळाव्या पंचान सांगला. आरडीएक्स गोवा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर. आनीक ऑलमोस्ट कितलींच वर्सां न्ही आमचे शिमथरी रोड जायच ना आनीक कोत्ताय कोत्ताय म्हणटा तो जावंकू पावना. सो आमी ह्या पाटी सरपंचा हें करून मुखार काडला. तुया सरपंचा हेजेन जात सगळ्या 2 वर्स जालीं रोडाची गत पळोवपाची ना. हे रोड तुमकां हांव दाखयता. हे रोड हो अर्दपणा वयलो रोड, हो मोकडा वयलो रोड. रोडा परिस्थिती पळय कित जावन आसता. हो शिमतरी कोच्चो रोड, होय शिमतरीले वयर चडटो रोड. हो मोकडा वयलो रोड, हो न्यू वाड्यार गेलो रोड, हो अर्दपणा वयलो रोड. आजून पर्यंत तेजेर एक्शन जालें ना म्हणटरीत म्हाका लोक म्हागेले वोटर आसा ते आनी पब्लीक सगळे वॉर्डांचे लोक म्हाका त्रास करपाक लागले की ह्या रोडान आमी वचप कशें काय म्हण, ह्या रोडान भोंवप कशें, गाडी चलोवप कशें. आनी जेन्ना पळय कोण पडटा गाडयेन तेन्ना पयलीं गाळी पंचा मारतात, पंच मोर म्हण. म्हळ्यार आमकां ह्यो गाळी खावच्यो पडटात. म्हणटरीत हांवें दिल्लें आसा आनी आतां हें निवेदन दिल्लें आसा, मामलेदाराक दिल्लें आसा, BDO दिल्ले आसा, PWDK दिल्ले आसा आनी पोलीस स्टेशनार दिल्ली आसा. हांवें अशें दिलां की 24 तारीख सुद्दां हांव वाट पळयतलो. 24 तारीख जर सुद ते रोड जालना जाल्यार हांव 26 तारखेर हांगा एक दिसा उपोशणां बसतलो. ह्या म्हयन्याची मामलेदार ऑफिसा कडेनूच बसतलो. ह्या म्हयन्याची, ह्या म्हयन्याक 26 तारखेर हांव हांगा उपोशणां बसतलो. कित्याक लोकांक दिसता कितें, लोक मोठे आशेन निवडून दितात आमकां. लोकां आस उरता की हो काम करतलो, त्या आशेन आमी वयतात. पूण कितें घडटा तें म्हाका कांयच खबर ना. हेजें टेंडर जाल्लें आसा रोडाचे, कॉन्ट्रेक्टरां मेळ्ळें आसा. कॉन्ट्रेक्टरां हांवें फोन मारून विचारलो बाबा तुका कॉन्ट्रेक्ट मेळ्ळा, कॉन्ट्रेक्टरान म्हाका सांगलें हय मेळ्ळा. जाल्यार हांवें तेका सांगलें स्टार्ट कर म्हूण रोड पावस पडपा जालो म्हूण. जाल्यार कॉन्ट्रेक्टर सांगता आपल्या ऑर्डर मेळना म्हूण, कळ्ळें तुका. मागीर हांव आमगे आमदारा वचून मेळ्ळो. आमदारान सांगलें म्हाका आश्वासन दिलां. तेजे पयलीं हांवें कितें केलें, आतां करता म्हणलां. पूण पावस येवपा जालो, पावस वयतरी पावस पडटरी कांय करपा जावपा ना. लोकांचे इतले हाल जातले. आतां तो शिमतरी कचो रोड थंय मर्न व्हरतात, त्या फातरांच्यान मर्न घेवन वयतात. आनी ते मर्न जवळ जवळ 1.5 किलोमिटर तेमकां घेवन चलोन वयचें पडटा. गाडी वयर वयर गेल्लो फाटपाटू शिमतरीडे. तेमची अशी परिस्थिती आसा की फादर म्हणटा तूं पंच जावन उपयोग कितें, लोक म्हणटा तूं पंच जावन उपयोग कितें. आमी आशेन, लोक म्हणटा आशेन हाडलो कितें काम करता म्हूण. आमी काम करपाक सोदतात पूण आमकां हें कळना कितें जाता म्हूण. मदीं म्हणटरी आतां लोकां तरी कळपाक जाय की हांव कितें तरी करपाक फुडें सरता म्हूण हांवें एक दिसाचें उपोशण दवरलें आसा 26 तारखेर. 24 तारीख सुद्दां जालें, ओके 26 तारखेर हांव उपोशणां बसतलो. 26 तारखेर जर जालना जाल्यार फुडलें हांव म्हागेलो निर्णय घेतलो.